प्रदीप कांबळींचा म्हणून गो. बाबू आसगावकरांचा प्रदीप कांबळींचा प्रदीप कांबळी जिंदाबाद प्रदीप कांबळी जिंदाबाद. मोप पंचायतीत गेलो, काल इब्रामपूर पंचायत गेलो, आज तोरसा पंचायत झाली, वारखंड पंचायत झाली. असे चारही पंचायतीन आम्ही डोर टू डोर कॅम्पेन चालू हा बाबू आजोच्या नेतृत्वासकट. तेव्हा चारही मतांनी असं भरपूर असो प्रतिसाद मेळटा हा. तेव्हा सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्या लोकांनी कपाटाचेर शिक्को मारून बाबू आजोच्या प्रस्तावित विजन जे आहा त्या बळकट करच्या खातीर तुम्ही म्हाका भरघोस मतान निवडून दिवचे अशी विनंती. तवश्या पंचायतीन सुरवात करतना तो आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो आहा तो आनी सांगपाचो इतको प्रतिसाद मेळ्ळो आहा ते सगळे बाबू आजोची किमी आहाय. बाबू आजोन जो विकास केला ह्या मतदारसंघात किंवा ह्या पंचायतीन केला त्या खातीर हो लोक भायर सरलेलो आहा आनी खंय तरी विकासाक ब्रेक मध्ये लागलेलो आहा. तो ब्रेक फुडें व्हरच्या खातीर परत बाबू आजोकरा त्या जोशान फुडें हाडटलो ह्या लक्षात घेवन लोक आज भायर सरलेले आहा. हांव आतां प्रदीप कांबळे वांगडा प्रचाराक भोंवतां. गेल्या टर्माक ह्या मतदारसंघाचें नेतृत्व हांवें केल्लें आनी लोकांचो म्हाकाय बी भरघोस असो पाठिंबो आसलेलो. त्या पाठिंब्याच्या जोरार हांवूय बी भरघोस अशें म्हणजे बरेच मतांनी निवडून येयल्ली. तेन्ना आयज हांव ह्या मतदारसंघान जरी म्हाजी झडपी आतां आसली तरी आमचो प्रदीप कांबळे हांकां बाबू आजगांवकराच्या नेतृत्वा सकयल तेंचो विजय जावचो म्हणून आमी तांकां उमेदवार म्हणून दवरलेले आसा. तेन्ना प्रदीप कांबळी हे सगळ्यां कडेन परिचीत अशें व्यक्तिमत्व आहा तें. तेन्ना तांकां भरघोस मतांनी आमच्या वोटरांनी निवडून दिवचो अशी हांव अपेक्षा करता तेंचे कडेन. आनी अपेक्षा करूनय म्हाका खात्री आसा की म्हाजे तोरसे वासीय जो आख्खे मतदारसंघ प्रदीप कांबळीच्या पाठीशी रावतले. की आयज आमी तोरशे मतदार आपल्या पंचायतीन प्रवेश केला आनी लोकांचो बरोचसो म्हाज्या महिला भगिनींचो तसोच सगळ्यांचोच बरोसो पाठिंबो आमकां लाभलेलो आसा. तुमकां दिसता आसतलें म्हाज्या फाटीमागे जी लोकसंख्या आसा तेंच्या बरो लागला, बरें हें जाल्लें आहा.